मोगाच्यानो आमी ऑक्टोबर म्हयन्यांत आसा. हो म्हयनो देवान आमकां फावो केल्ल्या खातीर आज देवाक आमी अर्गां दिवया. ऑक्टोबर म्हयनो एक विशेश म्हयनो, कित्याक ह्या म्हयन्यांत जायत्यो संगती नियाळूंक आसात आनी घडोवंक आसात. पयल्यान ह्या म्हयन्यांत भाग्यवंत रोजारमायाची परब आमी आचरण करता. तिच्या मानाक कुटुंबांत सांगाता बसून कोंतासो तेर्स करचे मुखांतर मोरये मायेक आमच्या सायबीनेक आमी मान करता आनी आमचे सोडवणेचे गूट तिचे सांगात आमी नियाळता. आमच्या सायबीने मुखांतर जेजूक पावोवंक मोरये मायेची सासाई ह्या कोंताच्या तेर्सा मुखांतर आमी जोड घेता. सांगातास हो म्हयनो मिसांव आयतार आटापता. मिसांवा खातीर मागोवंक आनी आमच्यान तांकता त्या प्रमाणे आदार दिवंक आमकां एक वर्तो उलो आसा. आनी विशेश करून पवित्र सभेंत 2023 वर्सा चलची सिनोद सभा ह्याच ऑक्टोबराच्या 9 आनी 10 तारखेक रोमांत नियाळ मागण्या येवकारिस्ता मारिफात पाप साहेब सुरवात करता. ऑक्टोबराच्या 17 तारखेर स्थळीय हंतार म्हणजे DICCच्या हंतार गोवळे बापाच्या मुखेलपणान जातलो. सांगाता सोमकोंची पवित्र सभा बांदूंक DICC हंतार भूखंड कॉन्टिनेंटल हंतार आनी जागतीक हंतार ही सिनोद सभा 3 वर्सांनी 3 हंतांनी जाताना ही सिनोद सभा बऱ्यान जावंक आनी दुसऱ्यान ह्या सिनोद सभे मुखांतर आमी आशेचो फळ आमकां आमच्या पयस सभेक आमच्या कुटुंबाक लाभोवंक आमी विशेश रितीन ह्या कोंताच्या तेर्सा वेळार आमी मागया. तेर्स पवित्र सभेच्या भंडारांतलें एक वेंसणार मोती अशें म्हणटा पाप साहेब लियावन ते रावो. हे मोती हातांत घेवन आमच्या कुटुंबा पासून आमी मागया. पापा पियूस 12 म्हणटा कुटुंबा वयर देवाचें बेसांवां मागून हाडूंक कोंताच्या तेर्सा भायर दुसरी वाट ना. आज रोजारमायचो तेर्स आमी म्हणटाना तिचे मुखांतर पवित्र सभेन जाल्लें सर्व बरेपण आमी नियाळया. पवित्र सभेच्या आनी इतर गरजां खातीर आमी मागया. मोगाच्यानो ह्या तेर्सांत तुमकां वांटेले जावंक मोन आसा, आशा आसा तर एकन तेर्स मागण्यान आनी भक्तीन भेटोवचो व्हिडिओ रेकॉर्ड करून ह्या सेकेल्या नंबराक धाडून दियात. आतां आयच्या दिसाचो तेर्स भक्तीन आनी मागण्यान करूंक आमकां समे तयार करया. तुका रोजार माये वर्णितांव आमचे वडशे काये आमा पासून विनती सर्गराजाचे सोबाये. ससाय तुजी दी तू आमकां निवार सदां वायटा विघ्ना सांबाळ आमी पोडा नाशे पातका कोंडान सांपडा नाशे. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मोरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता श्री आंबे तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक ते विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले सोम्याचे साकर्ण तुज्या शब्दा प्रमाणे मुजे तें जावन. नमान मोरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता श्री आंबे तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक ते विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता श्री आंबे तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक ते विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर मागया. ए सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतलें आमी जाणा जाल्यां ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशें तुजी कृपा आमच्या अंधस्करणां वत म्हणून मागता ताच क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन.
महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडया म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन. म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख आनी सांबाळ चलय. आमेन. सासनोचो विशो दी तांकां ये सोमिया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशो घेवन दीत. आमेन. सतमणटा देवाक सर पदुदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या आस्पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्यावरील गर्भे संभोवलो. ओंकार मरयेतावन जल्मालो. पोंच पिलाता काल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार सोडलो. सर पददार देवापाच्या उज्ज्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबे करूंक येतलो. सतमणटां पवित्र आत्म्या कातोलीक पळय सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाणें कुडीचें जिवानपण आनी सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमचें पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमे तुजे संगाता सरी आंबेतेर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमे तुजे संगाता सरी आंबेतेर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमे तुजे संगाता सरी आंबेतेर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. आयच्या दिसा नियाळी आमी दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत घामेता. ह्या वेळार तरावळ पिडेशिडे वरवीं उतर प्राय वरवीं एकसुरपणा वरवीं स्वाभावीक अवघडा वरवीं आवरा वरवीं आनी दुकाळा वरवीं कश्टांक बली जातल्या पासत मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमा मरये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. नमा मरये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. नमा मरये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. नमा मरये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. नमा मरये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. नमा मरये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. नमा मरये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. नमा मरये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. नमा मरये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. नमा मरये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता
श्री आम भितर तुमच देव आणि सदैव फॉल कुशीचें जिजो भगवंती म्हणजे देवाच्या माये आम्हापासून विनंती करा आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ए मुज्जा जेजू आमचे पदकां आमकां बक्षी एम कोणाच्या उज्यांतली आमकां निवार सोमेस्त आत्म्यांक सडकन तुजे काकुतीचे अधिक गरज आसलेल्यांक सरगार वन पावय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक खांब्यार बांदून जरबादांनी मारतात. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जरबादांनी मारतात. ह्या वेळार राजकीय तत्वां खातीर भाशेच्या निबान धर्माच्या नांवान द्वेष उपजोवच्या मनशांनी खऱ्या काळजान मनशांचो मोग करूंक मनाबेद पयस करून भाव बांधवपण वाडोवंक जायती कृपा तांकां मेळोवंक आमी मागया. मागीर तुझे कृपे नेवरांक आमचे देवा आमच्या दुस्मनांकडे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी उशी सगास जावं तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां मोगूस आनी आमकां थाळणेन पडोवन नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले समज तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूंच देव आनी सदैव फूल जग सिंचन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले समज तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूंच देव आनी सदैव फूल जग सिंचन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले समज तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूंच देव आनी सदैव फूल जग सिंचन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले समज तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूंच देव आनी सदैव फूल जग सिंचन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले समज तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूंच देव आनी सदैव फूल जग सिंचन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले समज तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूंच देव आनी सदैव फूल जग सिंचन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले समज तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूंच देव आनी सदैव फूल जग सिंचन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले समज तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूंच देव आनी सदैव फूल जग सिंचन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले समज तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूंच देव आनी सदैव फूल जग सिंचन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले समज तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूंच देव आनी सदैव फूल जग सिंचन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसदा सदा सर्वदा आमेन. ए मुज्जा जेजू आमचे पदकां आमकां बक्षी एम कोणाच्या उज्यांतली आमकां निवार सोमेस्त आत्म्यांक सडकन तुजे काकुतीची अदीक गरज आसलेल्यांक सरगार वन पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकुट सांसितात. ह्या वेळार काम नासतना बेकार आसून खाण नासतना भुकेवन उदक नासतना कस्तोन रावूंक बिडार नासतना कंगल जाल्ल्या कस्तोंच्या लोकांक बऱ्या मनाच्या मनशां मुखांतर सर तांच्यो मुळाव्यो गरजो फावो जावच्या खातीर आमी मागया. आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमके येवं, तुजी खुशी सर्वात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोस आनी आमकां ताळ्यान पडोव दी नाका पूण वाटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सुमित्री सांगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये अम्मा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सुमित्री सांगता श्रेयां भितर
तू सदैव आणि सदैव फळ तुझी कुशीन जेजू बगीन मरे देवाचे माय मग बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. ना मान मरे कृपेन बोलिले समिती सांगता श्रेय भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझी कुशीन जेजू बगीन मरे देवाचे माय बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. ना मान मरे कृपेन बोलिले समिती सांगता श्रेय भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझी कुशीन जेजू बगीन मरे देवाचे माय बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. ना मान मरे कृपेन बोलिले समिती सांगता श्रेय भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझी कुशीन जेजू बगीन मरे देवाचे माय बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. ना मान मरे कृपेन बोलिले समिती सांगता श्रेय भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझी कुशीन जेजू बगीन मरे देवाचे माय बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. ना मान मरे कृपेन बोलिले समिती सांगता श्रेय भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझी कुशीन जेजू बगीन मरे देवाचे माय बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. ना मान मरे कृपेन बोलिले समिती सांगता श्रेय भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझी कुशीन जेजू बगीन मरे देवाचे माय बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. ना मान मरे कृपेन बोलिले समिती सांगता श्रेय भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझी कुशीन जेजू बगीन मरे देवाचे माय बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. ना मान मरे कृपेन बोलिले समिती सांगता श्रेय भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझी कुशीन जेजू बगीन मरे देवाचे माय बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशा आधी तशा आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ए मुजा जेजू आमचे पथकां आमकां मोक्षे एमकोणाच्या उज्यांतली आमकां निवार सोमेस तत्म्यांक सडकन तुजे काकुतीचे अदीक गरज असलेल्यांक सरगार वन पावय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यान कुरीस वावून येता. ह्या वेळार मिसांव गांवांनी वावर करच्या मिशनरी पासोतो याजक धार्मीक भाव भयणां पासोतो आमी मागया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमाल मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमाल मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जशे आदी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ए मुजा जेजू आमचे पातकां आमकां बक्षी एमकोणाच्या उजांतली आमकां निवार सोमेस्त आत्म्यांक सडकन तुजे काकुतीची अदीक गरज असलेल्यांक सरगार वनपावय. फान सोमिस्तेर सोमी जेजू कुर्सार काळून आपले माये मुखार प्राण करता. ह्या वेळार आमच्या कुटुंबा पासत कुटुंबांतल्या हर एका सांद्यांनी मोगाचें एकवटाचें आनी समाधानाचें जिवीत रुपीत करूंक जाय असली कृपा आमकां फावो जावच्या खातीर आमी मागया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयस कुल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां दाळड्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता सरे आमी तायतूस देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये माप्यां खातीर नातिकार आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता सरे आमी तायतूस देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये माप्यां खातीर नातिकार आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता सरे आमी तायतूस देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये माप्यां खातीर नातिकार आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता सरे आमी तायतूस देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये माप्यां खातीर नातिकार आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता सरे आमी तायतूस देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापियां खातीर नातिकार आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता सरे आमी तायतूस देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये माप्यां खातीर नातिकार आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता सरे आमी तायतूस देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये माप्यां खातीर नातिकार आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता सरे आमी तायतूस देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये माप्यां खातीर नातिकार आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता सरे आमी तायतूस देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये माप्यां खातीर नातिकार आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता सरे आमी तायतूस देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापियां खातीर नातिकार आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसा आदी तसा आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ए मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एमकोंडाच्या उजांतली आमकां निवार सोमेस्त आत्म्यांक सडकन तुजे काकुतीची अदीक गरज आसल्यांक सरगार वनपाय. नमरण्ये काकुलतीचे माये नमन आमच्या जिवा अमृतानी भरोशा तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी एवेचीं बाळकां ह्या दुखाच्या खोंडांत आसांव. आस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुलतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी अंकारी मरिये. भाग्यवंती देवाच्या माया आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सायबीणेची लदीन सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर.
क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, देवा पुता संवसाराच्या तारोका, देवा पवित्र आत्म्या, सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, भाग्यवंती मरिये, भाग्यवंती देवाचे माये, भाग्यवंती अंकारींचे अंकारी, क्रिस्ताचे माये, पवित्र सभेचे माये, देवकृपेचे माये, बोवणीतळी माये, बोवणीच कळवंती माये, खत नातुरले माये, अपट माये, मोगा पात्र माये, विचित्र माये, सुबोधिनी माये, रसनाराचे माये, सडोंदराचे माये, बहुशाने अंकारी, मनापात्र अंकारी, परगटोंक फावो जाल्ले अंकारी, पदवेदार अंकारी, दयाळी अंकारी, विश्वासी अंकारी, नितीच्या आरस्या, जानवायच्या सिंहासना, आमच्या संतोषाच्या काराना, आत्मिक पलंगाना, मान फावो जाल्ल्या पलंगाना, भक्तीच्या अपरिमित पलंगाना, गुप्त गुलोबा, दाविदाच्या बुर्जा, दाड्याच्या बुर्जा, सुवर्णाच्या मंदिरा, सोल्ल्याच्या अर्का, सर्गींच्या दारवट्या, फांत्याफाराच्या नेकेत्रा, पिडेस्तांचे भलायके, पातक्यांच्या आदारा, दुखेस्तांचे बुजावणे, तळांतरकारांचे शेकाये, क्रिस्तवांच्या आदारा, वडव्यांचे राणिये, पात्रियार्कांचे राणिये, प्रवादींचे राणिये, अपोस्तलांचे राणिये, मार्तिरांचे राणिये, कॉन्फेसोरांचे राणिये, अंकारींचे राणिये, समेस्त भक्तांचे राणिये, सैमाच्या कथावीन गरबी संभवले राणिये, सर्गीं घेतले राणिये, बहुपवित्र रोजारीचे राणिये, कुटुंबाचे राणिये, समाधानाचे राणिये, देवाची शिळये संसाराचे पाप काडताले, देवाची शिळये संसाराचे पाप काडताले, देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडताले. तुझे ससाये खाल हे देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येतांव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार, आनंद बरेत आनी सदवी अंकारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे देवा, तुझ्या एकल्या आस्पतान आपले जेनिये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासनाच्या बचावाचें इनाम आमकां जोडून दवरलां. भाग्यवंत अंकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतूं आट आपिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिचो आनी तांतूं बसायल्लें आमी जोडशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मोरयेक समर्पण. म्हजे राणये, म्हजे माये, हांव म्हाका सगळोच तुका दितां आनी म्हजें भक्तीपण तुजें तें दाखोवच्या आयचे राती हांव तुका समर्पितां. म्हजे दोळे, म्हजें कान, म्हजें तोंड, म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना देखून हे मोगाळे माये, हांव तुजो जाल्ले वरी राख आनी सांबाळ. म्हाका तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणलें बरी. विस्तार